116. Miss Pepita Luisa Andrade, Marcus Andrade hacia Otnia Basel. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळे आसूं आयज प्राचीन काळाचो पांचवो आयतार आनी ह्या सेवा धर्माचो विशय सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता. जेजूक पळोवंक जेजूक अणभवूंक तो लोक सोदतालो तशेंच आमी जेजूक अणभवूंक सोदता. प्राचीन काळ खेरीत कृपेचो काळ जो आमकां देव अणभवूंक घेवंक बरी संदी दिता. तशेंच आयचो आयतार दूख आनी पिडे आड झुजून भेटयलोलो आयतार. तर कोविड-19 हे जगभर विस्तारले पिडेंतली आमकां सगळ्यांक निवारण तेच बरोबर मनशाची तशेंच सृश्टीची इगोर्तली भलायकी बरी कर म्हूण आनी आमकां सगळ्यांक देव अणभवान भर म्हूण हे मिसा भेटेन मागून संतोशान हे समवेत वांटो घेवया. प्रितीच्या भावा भयणींनो, पिराचीत काळांत आमी आसा जशें सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, हो काळ खेरीत कुरपीचो काळ आनी देव आमकां आपली उपोट कृपा ह्या काळांत फावो करता. कितें करून आमचें जिवीत न्हवसरून वायट सोडून बरें तें आपणावन आनीक ह्या आयच्या आयताराक आमच्या कपेलांनी सांतोस पास करतात. उगडास करून जेजूच्या कोश्टांचो जेजून आमचे पासत एक गोश्ट सोंसले. तर जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ करतना देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आमी अणभवया आनीक आमी देवा सारकी मोगाची मनशां कशीं जिवंक आमच्या घराब्यांनी आमच्या वाड्यांनी एक बरें जिवीत आमी जिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानाक जण एकल्याक आमी कृपा मागून घेवया. आनी जायते फावटी देवाक मानतलें जिवीत आमचें जावंक ना. आमच्या जिवितांतल्यान आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी भुरग्यांनी आमी वायट कादारता, दुसऱ्यांक दुखयल्यान. तर ह्या वेळार सगळें आमच्या चुकीचें आमी बोगसवणें मागुया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी स्वर्ग देवा आनी तूं हांव म्हजो देव सांगता मनाची चालून वायट कादार सोडून So
देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. त्या वेळार सगळी आमची मागणी सगळी आमचे हुस्के कृती ह्या प्रार्थनांतल्यान देवाक आमी पावया. जिवंत देवा, आमच्या मोगाळ बापाक मरणांतलें जिवीत उगजोचें म्हण ओगणीत जाणवायें तुवें येवजिलें आनी जमनीत पडलेल्या गवाच्या कोण्यावरी तुजो पूत जेजू मरून जिवंत जावचो म्हण तुवें थारायलें. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मरणाचें सुभातीक जावं आनी ताच्या नव्या जिवितांतली नवी रोचना कशी उगजून आम्हा समेस्तांक फावो कर. आमच्या सुन्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाताक आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. पयले वाचप. हांव एक नवा करार करतलो आनी ताचे पात्राचो आनी उगडास करचो ना. जेरमेस प्रवादाचें पुस्तकां वेले वाचप. सवेस्पर अशें उलयता, पळयात असल्या दिसाक येतले की हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं एक नवो करार करतलो. पूण ताचे पुर्वजां कडेन तुमकां हातान धरून इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. तुमी तो म्हजो करार मोडलो. देखून कोण दोनी तो हांवें तांकां दाखोवचें पडटलें. हें सांगता तो सुरेस्पर. ते दिसा पावतोच इस्रायलाच्या घराण्यांच्या लागीं असो हांव करार करतलों. हें सांगता तो सवेस्पर. ताचे भितर खोल हांव म्हजी समूर्त रिगयतलों. ताच्या काळजाचेर ती बरयतली. तेन्ना हांव ताचो देव जातलों आनी ती म्हजी प्रजा. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना. सवेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं. धाकटुलीं भुरगीं तशीं जाणटीं हें सांगता तो सवेस्पर. कित्याक हांव ताचें निसणटणपणान बक्षणें दिवंक वेता आनी ताचो पातकाचो आनी उगडास दवरचो ना. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जातलो, निर्मळ काळीज देवा, रचून घाल म्हज्या हड्ड्यांत. म्हणुया
निर्मळ काळीज देवा रोजगार म्हज्या काकुळसार देवा काकूळ करून दाखय बो कोनवाल्या देवा गुन्या पुसून उडय पातकाचे कोत धुवून म्हाका नितळ तूं कर रेबेटलो काळ म्हाका निर्मळ करून दवर जावा निर्मळ काळीज देवा रोचूनगार म्हज्या मध्यान निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं हड्ड्यान म्हज्या तीर मन गळून देवा परतून तूं दी म्हाका तुजे कोडेन म्हाका तूं भायर घालूं नाका तुजो पवित्र आत्मो सायबाक कोदीस ताका जावा निर्मळ काळीज देवा रोचूनगार म्हज्या तुजी सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूंक उदार मन म्हाका तूं तीर कोर सांबाळ पापयां तूं वाट शिकयतलो देवा तुजी सोशी पातकी परतून येता सायबा जावा निर्मळ काळीज देवा रोचूनगार म्हज्या दुसरें वाचो हेब्रेवांक बरयलोलें चिटी वेडे वाचो बाबा भयणीनो आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोव मारून आनी दुकां करून आपणाक मनांतलो वाटावन जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टा वरवीं खातेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सुपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खावपी आसतल्या सगळ्यांक सासणीक सोडवणीचें कारण सांगलो देवाचें उतर उदकार सोमी म्हणटा कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो सर्वीस कर तुमची सोबे आसो जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान पास पूर्वीच्या सुमयार देवाक वचूंक आयलेल्या मदें थोडे गिरेक आसले गालिल्यांतल्या वेबसायटाच्या फिलिपा सोडशी येवन ताणें अशी मागणी केली सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदतात फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें आंद्रेन आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगलें जेजून ताका परतीपाट केलो मनशाचो पूत मोहिमेमूत जावचो वेळ पावलो हांव तुमकां सोत सांगता गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता पूण मरत जाल्यार जायत पीक दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणी म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो आतां म्हजें आकांत आयला हांव कितें म्हणून बापा ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणून ना त्याच पासत हांव
तुज्या नांवाक महिमा जोडून घे. तेन्ना एक सुरतीचो ताळो आयलो. हांवें म्हज्या नांवाक महिमा जोडून घेतल्या आनी परत हांव महिमा जोडून घेतलो. लागीं आसलेल्या लोकान हो ताळो आयकलो आनी म्हणें गडगडो मारला. दुसऱ्यांनी म्हणें एक देवदूत ताचे कडेन उलयला. जेजून प्रतिपाद केलो, हो ताळो म्हजे पासत न्हय, तर तुमचे पासत गाजला. आतां संवसाराची मनसुबी करचो वेळ. आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो. आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो. अशें म्हणून आपूण कसले तरेचें मरण भोगचो आसलो तें ताणें ताका दाखोवन दिली. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें प्रितीच्या भावा भयणींनो, म्हाका दिसना हांगा कोणूय असलो मनीस आसत जाच्यान म्हणूंक येता की म्हज्या जिवितांत कसलेच खोस त्रास ना. आसा कोणूय हांगा जाच्या जिवितांत कसलेच खोस त्रास आजून येवंक ना? जावं आमी जाणटी, जावं आमी तरणाटी भुरगीं पासून, जावं आमी गिरेस्त वो गरीब, खोस त्रास सगळ्यांच्या आमच्या जिवितांत आसात. जावं कुडीची पिडा जावं वो मानसीक, आतां जायते मानसीक गोश्टूय मनशाच्या जिवितांत भितर सरतात. स्ट्रेस, डिप्रेशन, जायत्यो असल्योय पिडा मनशाच्या जिवितांत भितर सरतात. वो आत्मीक जिवितांतूय जायते खोस त्रास आसात. तर आमी पळयता खोशा त्रासा वेळी मनशाचें जिवीत ना. पूण तरूय आसतना मनीस कशी हो प्रश्न सगळ्यांक आमच्या मनांत येता, कितलें बरें जावपाचें खोस त्रास नासले जाल्यार. चिंता केन्ना अशी चिंता कितलें बरें जावपाचें ते खोस त्रास मनशाच्या जिवितांत नासले जाल्यार. आनीक हो प्रश्न आनीक चडटा जेन्ना आमी पळयता की बरे मनीस, इनोसेंट मनीस, तांच्याय जिवितांत खोस त्रास जातात. वायट मनशाच्या जिवितांत थोडी खोस त्रास आसत जाल्यार आमच्यान म्हणून येता तो वायट करता देखून फुडें ताका हें फावो. पूण जायते फावटी बऱ्या मनशाच्या जिवितांत खोस त्रास आयिल्ले आमी पळयता. आनी तेन्ना आमी जायते फावटी उद्गारता, हो मनीस इतलो बरो, कित्याक ताच्या जिवितांत ते त्रास, कित्याक ताच्या जिवितांत इतले खोश तो सोंसता काय? मोगाच्या भावा भयणींनो, मनशाचे नदरेन आमी त्या कोश्टा त्रासांत पडल्यार आनी कित्याक ते आमच्या जिवितांत हे खोस त्रास जातात ताचेर नियाळल्यार आमकां एक परफेक्ट आन्सर, एक संपूर्ण जबाब केन्नाच मेळचो ना. आनी कित्याक मेळचो ना? कित्याक मनशाचें जिवीत एक गूढ, लायफ इज अ मिस्ट्री. आनीक आमचे खोस दोग आमच्या जिविताचो भाग म्हणटकूच ते खोस दोगूय एके भाशेन आमच्या जिवितांत एक गूढ. जायते फावटी आमी समजूंक प्रयत्न करता, पूण पुराय तरेन आमी केन्नाच हें समजूंक पावचें ना.
आनी देखून आमी म्हणटात देवाचे गूट देवूच सांग, देवाचे गूट देवूच सांग. आनी अशें आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या सगळ्या प्रश्नांक देवाचो जबाब कितें काय? देवाचो जबाब एकूच, होच तो खुर्सार खेळायलो असो मोगाचो भूत. जेन्ना आमी खुर्साचेर नदर मारता, आमच्यांनी तेच प्रश्न करूंक जाता. देवाच्या पुतान मनीस जावन ते गोश्ट कित्याक सोसूंक जाय आसले काय? कितें वायट ताणें केलें न्ही? पयलीं पुस्तक सांगता ताणें सगळें बरें केलें, ताचें जिवीत पातकावीण आसलें, तरी ताणें कित्याक सोंसलें काय? मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूच्या गोश्टांचेर नियाळटा, आमच्या जिवितांत येतल्या गोश्टांक सोसूंक ताका फुडो करूंक आमकां बळ आनी घोटाय मेवता. आनी आयच्या दिसाक भोव करून शिव वर्तमानांत आमकां हीच शिकवण आसा. कशे तरेन जेजूच्या गोश्टांचेर नदर मारून आमच्या जिवितांत येतल्या गोश्टांक आमी फुडो करूंक जाता. आनीक जेजूच्या खुर्साचेर नदर मारल्यार जायते लिसांव आमच्यांनी आमच्या जिवितांत घेवंक येता. पूण एक लिसांव जें भोव गरजेचें, जाचेर आयज आमी नियाळ करतले, तें म्हणल्यार की गोश्टांक मोल आसा. आमच्या जिवितांत येतले गोश्ट अर्थाभरीत. Suffering is meaningful. It has value. आनी हेच की आमी जेजूच्या गोश्टांनी पळयलां. आनीक हेच जेजू आयज शिव वर्तमानांत आमकां सांगता. जेजू म्हणटा, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायते पीक दिता. एके भाशेन जेजू आमकां सांगता की आपणे कोस त्रास सोसूंक जाय, मरणाचे दोग सोसूंक जाय. एक गोवा बरी जमनीर पडून एके भाशेन हांवें मरूंक जाय, पूण म्हजे कोस निर्फळ न्ही. म्हजे हे गोश्ट सुफळ, म्हज्या ह्या गोश्टांक वालोर आसा, म्हज्या ह्या गोश्टांक अर्थ आसा. आनी अर्थ कितें तो जेजू आमकां सांगता. हेच शिवोतन आमी आयकता. जेजू म्हणटा, आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उजवाड दीत, तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओळून हाडटलो. दुसऱ्या उतरांनी कोस त्रासाचे मोल जेन्ना जेजू खुर्सार सोंसतलो, ह्या ताच्या कोश्टा मोलना वरवीं तो मनशा फुडाक एके भाशेन जिखून घेतलो, आपणाशी ओडून हाडटलो. आनीक हे परी जेजूचे कोश्ट सुफळ जातले. हे परी जेजूचे कोश्ट सुफळ जातले, निर्फळ न्ही. कित्याक जेजू जाणा की जे कोश्ट त्रास आमी सोंसचे आसात ते हांव मनशाच्या मोगा खातीर सोंसता. होय मोगाच्या भाव भयणीनो, ही वस्त गरजेची. आमच्या कोश्टाक मोल आनी वालोर तेन्नाच आसता जेन्ना हे आमचे जिवितांत येतले गोश्ट आमी आपखुशीन मोगान सोसूंक तयार आसता. जेन्ना आमच्या जिवितांत त्रास गोश्ट आसात
तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो संवसार आमकां कितें सांगता? संवसार आमकां सांगता तुज्या जिवितांत येतात ते त्रास गोश्ट निर्फळ, ताका कांयच वालोर ना. आनी देखून तुवें कितें करूंक जाय? गोश्टी जिवीत वालोराचें न्हय. तुज्या जिवितांत पिडा आयल्या, स्ट्रेस, एन्जायटी, प्रॉब्लेम्स आयल्यात, तुजें जिवीत आतां वालोराचें न्हय. कितें कर? तें काबार कर. आनी देखूनच आमी पळयता जायते सुसायड आयच्या समाजांत जालेले. कित्याक मनशाक दिसता म्हज्या जिवितांत येतात त्या गोश्टांक त्रासांक वालोर ना, म्हज्या जिविताक वालोर ना. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज जेजू आमकां आपयता. जेजूचे नदरेन आमच्या जिवितांत येतल्या गोश्टां त्रासांक पळोवन, आनी जेन्ना आमी जेजूचे नदरेन आमच्या जिवितांत येतल्या गोश्टां त्रासांक पळयतले आमकां हें कळोन येतलें की आमचे त्रास, आमचे गोश्ट आसात ते मोलाचे, मोलाचे, अर्थाभरीत. ताचे उद्देशी जायते बरेपण आमच्या जिवितांत आनी दुसऱ्याच्याय जिवितांत येवंक शकता. आनी जेन्ना आमी खुशीन मोगान हे गोश्ट देवाच्या मोगा खातीर आनी दुसऱ्यांच्या मोगा खातीर सोंसूंक आमी तयार आसता तेन्ना. आनी जेन्ना आयच्या वाचपाचेर हांव नियाळ करतालो, म्हाका उगडास आयलो एके आवयचो. 3 वर्सां फाटीं हांव जम्मू काश्मीर हे एका पॅरिशींत वावर करतालो. आनी थंय एक घोराब्यान ती आवय, 3 भुरगीं त्या घोराब्यांत आसली. आनी हो 3रो पूत ताचो एके भाशेन जल्माक जावन हँडिकॅप, उलोवंक जायना, चलोंक जायना, उबो रावंक जायना. आख्खोच गोत तो जावं बेडीचेर वा जावं खाला ताका दवरता थंयच आसता. आनी आतां तो सुमार म्हाका दिसता आसतली ताका 10-12 वर्सां. आनी ही आवय गव्हर्मेंट सर्वीस ती करता, पूण मागीर हो घरांत भुरगो आसा. कितले त्रास त्या भुरग्याक सांबाळून, ताका खाण जेवण दिवंक, ताचो परामर्श करूंक. कित्याक ह्या भुरग्याच्यान कांयच करूंक जायना. A to Z ह्या आवय त्या बापायन करूंक जाय. आनी जेन्ना हांव तिचे लागीं केन्ना घोराब्याक विजीट करूंक वेताना विचारतालो, ती म्हणटाली, पळय फादर, पळयताय कितले त्रास आसात, गोश्ट आसात, पूण हे सगळे सोंसूंक हांव तयार. कित्याक हांव ह्या भुरग्याचो मोग करता. देवान त्या भुरग्याक म्हाका दिला, हँडिकॅप तो आसो, पूण म्हाका ताचो खूब मोग. आनी इतले त्रास गोश्ट जे म्हाका पडटात ताच्या मोगा खातीर, ताका कितें बरेपण मेळूंक हांव तें सोंसूंक तयार. एके भाशेन हे आवयक तिणें ओळखून घेतलें की म्हजे त्रास, म्हजे गोश्ट निर्फळ न्हय. म्हजे गोश्ट मोलादीक, म्हजे गोश्ट अर्थाभरीत. कित्याक हे त्रास म्हाका पडटात, हे गोश्ट म्हाका म्हज्या जिवितांत आसात, पूण हे सगळे हांव म्हज्या भुरग्याच्या मोगा खातीर सोंसता. हे सगळे हांव म्हज्या भुरग्याच्या मोगा खातीर सोंसता. आनी आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो जायते असल्या मनशांक आमी पळयना जाय, जाच्या जिवितांत जायते भाशेचे गोश्ट आसात. जावं कुडीची पिडा आसा,
जावं तांच्या घराब्यांत कसलीं भुरगीं आसात, पूण जी मोगान त्या पोस्टांक वेगयतात जेजूच्या पोस्टांचेर नदर मारून, आनी ताका दिसता की म्हजें पोस्ट निरपड न्हय, ताका मोल आसा, ताका वालोर आसा, कित्याक हे गोश्ट हांव म्हज्या देवा खातीर सोंसतां, हे गोश्ट हांव म्हज्या दुसऱ्या भावा भयण्यां खातीर सोंसतां. आनी अशें करून जेजूच्या पोस्टाचेर नदर मारून ते आपल्या जिवितांत मुखार वचूंक ती शकतात. तर आयज मोगाच्या भावा भयणींनो, जेन्ना आमी ह्या कपेलान सांतूस पास करतात आनी जेन्ना आमी हो पास करतात, आमकां देव आपयता जेजूच्या पोस्टांचेर नदर मारून. आयच्या दिसाक ही शिकवण आमी घेवया. जे गोश्ट आमच्या जिवितांत आसात ते निर्फळ आमी करचे न्हय, ते निर्फळ आमी करचे न्हय, ते सुफोड करुया, ताका अर्थ दिवया, अर्थाकरीत करुया. आनी कशें आमी करतले? जेन्ना आमी ही आप कुशीन देवाचे येवजणे प्रमाणे देवाच्या मोगा खातीर आनी आमच्या पेल्याच्या मोगा खातीर, जावं आमच्या घरच्यांच्या, जावं आमच्या शेजाऱ्याच्या, जावं आमच्या पिरगुजेच्या, तांच्या मोगा खातीर, तांच्या खातीर आमी हे गोश्ट आमचे भेटयतले. तर आयज मोगाच्या भावा भयणींनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवाची कृपा आमकां मागून घेवया की आमच्या जिवितांतले गोश्ट आमी माये मोगान आनी आप खुशीन स्विकारून आनी ताचे वरवीं जेजूच्या पोस्टांक मेळून आमी सैरीवन जावं. आमीन. सगळे आमी उबी रावन हे वेळार आमच्या भावार्थाची उच्चारणी आमी करुया. सत मानता देवा, सोड परमेदार बाबा, स्वर्गान पृथ्वीच्या विस्तारा, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकदाच पुताक आमच्या सुन्या हे वेळार भावार्थान आमची कांय मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे भोवयकेंतल्यान आपले पोरशे जेजूची वळख आनी अनुभव दिवन तांकां अदीक आनी अदीक जेजू चर्ची हाडून देवा लागीं मागुया. आख्खो संवसारभर राजकारण चलयत्यांनी आपल्या कार्यसभेचा क्लेशा मनात चलोवन आनी दर एका नागरिकाच्या बऱ्याक पडटात असले निर्णय तांणी घेवन देवा लागीं मागुया. बाप्तिस्मा वरवीं जेजून आपली आज्ञा आमच्या काळजार कांडयल्या. तर आमी सगळ्यांनी प्रिती मोगाची, वखसणेची, शांतीची, भाग्यांची आनी दोयाल पुण्याची जिवीत जीवन जेजूची नीज कवाय जावन देवा लागीं मागुया.
भूक आनी पिडा सोंसता. तांणी निराशीत जायना जावन पूण जेजूच्या गोश्टाक एकटवून ते आपले तशेंच संवसाराचे सोडवणे पासत भेटोवंक देवा लागीं मागुया. कोविड-19 हे पिडेंत आसतल्या जेजूची पेकोवणी, मरून गेल्ल्या तांकां सासणाचें सूख, दुकान आसतल्यांक जेजूची बुजवण आनी आम्हा समेस्तांक ह्या पिडेंतली राख आनी सांबाळ देवा लागीं मागुया. थोडा वेळ उगीच रावन आमची खासगी मागणी आमी देवाक उबारुया. स्वर्गीच्या मोगाळ बाबा, तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें मनशा कुडाक सोडवण फावो केली. आमच्या जिवितांत येतले कोश्ट त्रास आमी मोगान सोसूंक आनीक ह्या कोश्टा वरवीं आमच्या जिवितांत तुजी बेसावां तुजी बरेपणां आमी अणभवूंक पावूं. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मोज्या भावा भयणीचो, मोज्या तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. कोनवाड्या बापा, तुज्या प्रतिमून पुता जेजून आपल्या मरणान तुका महिमा जोडून घेतली आनी ह्या खातीर तुवें ताका मोहिमेमूत केलोय. जेजूच्या मरणाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां घेवन तुज्याच नांवाचे मोहिमेक आमकांय ताच्या मरणांत वांटो दी आनी ताच्या संगाताक मोहिमेमूत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमची सोम्या आसूं. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्वरा आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, स्वर्ग पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, स्वर्गकाळी आनी स्वर्गताय आमी तुका दिन वासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जमनीत पडून मेल्ल्या आनी नव्या जिवान उडोवन पीक दिवन उपजल्ल्या एका घोवाच्या कोण्यावरी तुजो एकलोच पूत जेजू खुर्सार मेलो आनी ताच्या परतापरीत मरणांतले संवसाराक संतोश हाडटलें सुबाम पीक उपजलें. तोच जालो नव्या जिवन आनी आमी ताच्या नव्या जिवान बुडलेलीं तुजी आपणायलेलीं भुरगीं ताच्या सांगाताक जिवन जाल्या. देखून देव तुका बरोबर आनी सगळ्या भक्तां सांगाती तुजे उगोली जाणवायेची आनी विचित्र मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्र कोणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत. आपली सुशील घुसमरण सोसून पेच्या आदी ताणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मरलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मळ्यो. हो तुमी सोमेस घया आनी पळयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सुमरची. तिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आत्मीक दियात. ही म्हज्या रोगाची कास नव्या आनी सासणीक कोळाराची हें रोगो. पातकांची भोगसणी मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वाडोवले. हें म्हज्या कुगडासा कुळार. बाबाचो गुरगुया. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुळो आनी सरवणीची काल सुद्दां समर्पिता तुजे मुखार एकांतीची सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमकां सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक की पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यादिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें परजोडीत मुखामोड करून फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया करून आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाली तिचो पती भाग्यवन सुजे भाग्यवन धरून दिता आनी सर्व काडून तुका मनवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटवली. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या जिवितांत पोस त्रास येतात तेन्ना देव आमकां साडिना, देव आमकां बरो घालिना. देव आमच्या बरी आसा, आमच्या सांगाताक आसा. तर आमच्या पोस्तां त्रासान देवाचो आदार आमकां मेळूं आनी ताच्या आदारान ते पोस त्रास आमी मोगान सोसूंक ह्या भावनेंतल्यान आमकां जोण एकल्याक कृपा मागून घेवया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज येवंक जाय, तुजी सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंटरान जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांकडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी.
प्रार्थूया. सर्वेस्वरा आमच्या मोगाळ बाबा, जेजून आपल्या जिवाचो मोग केलो ना, पूण तुज्या आनी आमच्या मोगान खुरसार आपलो जीव दिलो, आनी अशें ताणें आपणाक आनी आमकां तुजे म्हयन्यून जिवीत जोडून घेतलें. आमी ह्या संवसारांत आमच्या जिवाचो मोग करिनासतना तुज्या आनी आमच्या पेल्याच्या मोगान आमचो जीव खुरचून जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमकां बळ दी. आनी हे कुडी जंय तो आसा थंय आमी ताचे शीस आसूं आनी तुजे मोहिमेंत सुकेस जावन आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. मातशी बसून घेवचें. आमच्या वांगडा आमच्या फ्रांसिस्कन फादर्स हांच्या नांवान आनी तुमच्या नांवान फादर रॉसेल फर्नांडीस फादर तुमकां
सगळ्यांचं नाव देव बरें करूं. बरो पूर्वयचो कोलायचो सल्लो दिवन आयच्या दिसाचें बलिदान तुवें आमकां भोग केली. तशेंच देवाचो उतरासो दिया तें वचून सांगल्यार थँक यू. तशेंच 28 तारीख 11 वरां सेंटेन्स नो वेगळीच जनरल बॉडी मिटींग आसतली. तुमकां सगळ्यांक बँकेक अपॉयंट आसा. On the 28th of this month at 11 o'clock, there is a general body meeting. GBM at St. Anne's Church, Garden, to build a new church. तुमकां तुमचे opinions, objections, ना advices आनी तुमकां कितें सांगूंक जाय तुमकां तो अवकाश आसा. देव करून ह्या मिटिंगेक तुमी मोठो बेगीन जाय म्हूण हांव रिक्वेस्ट करतां. नेक्स्ट सॅटरडे Palm Sunday आनी मीस आसतलें बांदोरा कोपेलांत 7:15 7:15. देव करून आगापूर आनी दुर्भार आनी कागाडे कोपेलाचे भावार्थ्यांनी बांदोडा कोपेलांत Palm Sunday आनी आमाचो आयतार ह्या कोपेलांत तुमी भाग घेवचे म्हणून रिक्वेस्ट करता. सगळ्यांनी मास्क घालूंक जाय पूण तुमकां उदक पोतून उडोवंक जाय. देव करून निमाण्या बेसावाक सगळीं उजो करता. सर्विसफूल तुमची सवय आसो आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो सुभाव आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. Page 196, Part 38.